इट्स अ व्हेरी इंटरेस्टिंग थिंग. आमकां भारतीय जनता पक्षाचे अजून मेरेन भारतीय जनता पक्षांत आशिल्ले दत्तप्रसाद नायक जॉयन जातात आणि तांचे कडेन एक व्हेरी इंटरेस्टिंग सजेशन आसा. वी स्पोक येस्टरडे अबावट हाव हो सद्याक मोठो इशू जाला. गोंयच्या भायल्यान येवन लोक गोंया भितर वॅक्सिन्स घेतात बिकॉज कोविन पोर्टल इज ओपन फॉर एवरीबडी. सो हाव टू एन्श्युअर की गोंयकारांक ही प्रायोरिटी फर्स्ट मेळटली आनी गोंय सरकारा कडेन असो कितें डेटा किंवा अशी कितें यंत्रणा आसा जाका लागून गोंयकाराक प्राधान्य दिवप शक्य जातलें, प्रायोरिटायज करप शक्य जातलें. दत्तप्रसाद इज जॉयनिंग अस. दत्तप्रसाद, वेलकम. प्लीज कायंडली अनम्यूट युअर सेल्फ. आणि म्हाका मुद्दम एक गजाल जाणून घेवपाक, यू टोल्ड मी अ व्हेरी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट येस्टरडे आनी हांवें तुका सांगलें की हो कॉन्सेप्ट अख्खे गोंयकाराक जर पावलो सरकारा मेरेन, तूं सरकारा कडेन सद्या उलयता काय ना म्हाका खबर ना, पण आमच्या माध्यमांतल्यान तरी सरकारा कडेन हो विशय पावचो अशें म्हाका प्रामाणीकपणान दिसता. सो प्लीज टेल अस, जेन्ना वॅक्सिनाची गजाल उलयतात, गोंयकारांची डेटाची गजाल उलयतात, कितें करपा जाता? प्रमोद, सगळ्यांत पयलीं म्हणजे माननीय माजी मुख्यमंत्री लेट श्री मनोहरभाई पर्रीकर तांची एक हेल्थ इन्शुरन्स स्कीम जी आमकां सगळ्यांक खबर आसा, DDSSY स्कीम म्हणून आमी 2016 लॉन्च केल्ली. हॅलो, येस दत्तप्रसाद, गो अहेड. हय, सो ह्या स्किमीच्या मार्फत जेन्ना आमचे फ्रांसीस डिसोजा हेल्थ मिनिस्टर आशिल्ले आणि लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर हे चीफ मिनिस्टर आशिल्ले, तेन्ना आमी गोंयभर ही स्कीम इम्प्लिमेंट करपा खातीर वेगवेगळे कॅम्प्स लायिल्ले आणि ह्या कॅम्प्साच्या मार्फतान आमी सगळे गोंयकारांचे म्हणजे अराउंड 3 लाख गोवन फॅमिलीज आर रजिस्टर्ड इन दीस DDSSY कार्ड along with their Aadhaar details, along with their birth details. आणि आमकां येता आयकपाक प्रमोद? हय, गो अहेड. सो जेन्ना हो सगळो आधार कार्ड डेटा along with their birth dates गव्हर्नमेंटा कडेन ऑलरेडी आसा, म्हाका दिसता ह्या डेटाचो आतां उपयोग करपाचो वेळ आयिल्लो आसा. सो दत्तप्रसाद, वॉट यू आर सेयिंग इज गव्हर्नमेंटा कडेन गोंयकारांचो फॅमिली वायज डेट ऑफ बर्थ आणि एक आधार कार्ड हो डेटा DDSSYच्या जी तुम्ही डेटाबेस तयार केल्ली ताका लागून ऑलरेडी फीड केल्लो कोलेटेड डेटा आसा. एक्झॅक्टली, म्हणजे सारको फॅमिली वायज इवन जो 5 वर्सांचे भुरगें जे आसा ताजोय तातूंत डेटा आसा, ताज्या बापायचोय डेटा आसा, ताज्या आवयचोय आसा आणि हो फॅमिली वायज आसा. म्हणजे समज एका घरान 2 भाव आसा जाल्यार त्या 2 भावाच्यो 2 फॅमिलीज, 2 कार्डां ती तशी आसा. सो म्हाका दिसता हें सामकें सोंपें वॅक्सिनेशन प्रोसेस आमकां करपाक मेळटा. जशें आमी तेन्ना रजिस्ट्रेशन करपाक कॅम्प्स लायिल्ले, म्हणजे फॅमिलीचो एक मनीस येतालो फॉर्म घेवन, सगळ्यांचे आधार कार्ड घेवन आपले थंब इम्प्रेशन दितालो. तशेंच म्हाका दिसता आतां कॅम्प्स लावपाचे गोंयभर गरज आसा आणि आमी आमच्या एज ग्रुप वायज ग्रुप्स करपाक जाय. म्युनिसिपालिटी वायज, पंचायत वायज आमी ग्रुप्स करून तितक्याच लोकांक, समज आज आमी एका खंयच्याय पंचायतीन 200 लोकांचो स्लॉट दवरलो जाल्यार त्या बुथा वयले 200 लोकांक बिटवीन द एज ग्रुप ऑफ 18 to 45 थंय आमी जर आपयले आणि एक 2 किंवा 3 दीस पयलीं ते लिस्ट काडलें आणि थंयच्या स्थानिक आमदारा कडेन दिलें, थंयच्या कावन्सिलरा कडेन किंवा पंच मेंबरा कडेन दिलें, ताकाय वचून तांकां सांगपाक जाता की तुका अमक्या दिसा वॅक्सिन आसा, किंवा जे थंयचे पॉलिटिकल वर्कर्स आसा तांकांय दिवपाक जाता, कित्याक तुका खबर आहा ह्या दिसांनी पॉलिटिकल मायलेज घेवपाचें काम चलिल्लें आसा सगळ्या मदीं, इलेक्शन लागीं असल्या कारणान ते एक वर चल्ला. सो म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो रिसोर्सीस ज्यो आमचे कडेन आसा ह्यो वापरून आमकां एक मास वॅक्सिनेशन विदीन अ व्हेरी शॉर्ट स्पॅन, म्हणजे म्हाका दिसता गोंयान आमी विदीन 30 days सामके बरे रितीन करपाक जाता. 18 to 45 जर आमी पळयत जाल्यार एका बुथार, जंय एका बुथाचेर प्रोबेबली जे 800 वोटर आसता मॅक्सिमम, सो 18 to 45 एज ग्रुपांचे कदाचित थंय 400 ते 500 लोक आसतले. ओके. सो 400 ते 500 लोक आमकां एक बूथ 2 दिसांनी सोंपोवपाक जाता. सो अशी प्रत्येक पंचायतीन जर आमी 2 किंवा 3 सेंटर्स घातली आणि GL कडेन जर हें काम दिलें ऑफ रजिस्ट्रेशन म्हणटा हांव, कित्याक बाकीचे वॅक्सिनेशन जे आमचे हेल्थ डिपार्टमेंटाकूच करचें पडटलें, जाल्यार हें सामकें सोंप्या पद्दतीन आमी गोंयकारांक वॅक्सिनेट करतले.
काल आम्ही पळयली एक न्यूज, जो हेल्थ सेक्रेटरी म्हणटा सो वॉट, भायले आयले आनी वॅक्सिनेशन घेवन गेले. म्हाका दिसता हें चुकीचें हें आसा. कित्याक समज एक 32,000च कितें वॅक्सिन्स आमकां आयिल्ली फॉर द एज ग्रुप ऑफ 18 to Correct. 45, आणि ह्या 32,000 मधले समज एक 10,000 लोकूच बेळगांवच्यान किंवा सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्टच्यान किंवा कारवारच्यान आयले आनी घेवन गेले. 10,000 गोंयकार हॅव मिस्ड आउट दॅट ऑपॉर्च्युनिटी ऑफ बीइंग वॅक्सिनेटेड. आणि जर कितें ह्या 10,000 लोकांक खंयच्या हू वूड हॅव गॉट दिस ऑपॉर्च्युनिटी, हांकां कोविड जालो, कितें बरें वायट जालें, जाल्यार हाची जबाबदारी, नैतीक जबाबदारी कोण घेतलो? हो एक मोठो प्रश्न आसा. तशेंच म्हाका दिसता जी वॅक्सिन क्वांटिटी आमी जी ऑर्डर करतले, आमच्या पॉप्युलेशनाक जाय तितकीच करतले. सो नेबरिंग स्टेट्साचे जर लोक येवन हांगा वॅक्सिनेशन करून गेले, हाचो डायरेक्ट परिणाम आमच्या गोंयकारांचेर जाता. आणि म्हजेंच जर एक्झाम्पल तुमकां दीत जाल्यार कोविन एपा वयल्यान जेन्ना आमी रजिस्ट्रेशन करता, म्हाका स्वता सांग्यार अपॉइंटमेंट मेळ्ळें. म्हाका जेन्ना सांग्यार अपॉइंटमेंट मेळ्ळें आनी हांव त्या दिसा जर सांग्यार वता, जाल्यार थंय मोर देन अराउंड 60% ऑफ द पीपल हू हॅड कम फॉर वॅक्सिनेशन वर आयदर फ्रॉम पेंजीम, म्हापसा ऑर मारगांव. सो सांगेकारांचे म्हाका वायट दिसपाक लागलें की सांगेकारांच्या ज्या हक्काच्या वॅक्सिन आसा ते आमी घेवन गेले. सो म्हाका दिसता दीस इज द बेस्ट हे DDSSY कार्ड जे आमचे आसा, तातूंत सगळो डेटा आसा. हो डेटा GLचे जे आमचे सॉफ्टवेअर इंजिनियर्स आसा ते व्यवस्थितपणे एज वायज बॅचीस करून हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन दितले. ते म्हाका दिसता आमदारां कडेन सर्क्युलेट करून लोकांक स्वता SMS वता आपलें कार्ड रिन्यू करपाक यो म्हणून. तशीच SMS धाडपाक शकता की अमके तारखेर तुका अमक्या सेंटराचेर वॅक्सिनेशनाक यो. आणि एनिवे तुमचे कडेन तुम्ही जशी DDSSY कार्ड रिन्यू करपाक यो म्हणून सांगतात, तो तुमचो इवन फोन नंबर वायज फॅमिलीचो डेटाय तुमचे कडेन आसा. एक्झॅक्टली. सो तशीच मेसेज आमी धाडपाक शकता. आणि हांवें तुका दुसरेंय बीन सांगलें, म्हणजे तें आनीक सोंपें करपा खातीर जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तांचे कडेन हो आमी जाका कोणाक आपयला ताचे कडेन डिटेल्स शेअर करपाक शकता, सो दॅट इवन दे कॅन इन्फॉर्म द रेजिडेंट्स that your vaccination is so on so and so date. एक गजाल दत्तप्रसाद की मुख्यमंत्री सांगता की दिस इज अ वॅक्सिनेशन इज अ सेंट्रल गव्हर्नमेंट पॉलिसी, कोविनाचे रजिस्ट्रेशन करपा आता. हाऊ डू यू थिंक गव्हर्नमेंट कॅन बायपास दॅट? सी इट इज व्हेरी सिंपल. आता सुद्धा पळय जे 45+ रजिस्ट्रेशन जे केला, म्हाका दिसना सगळ्यांनीच कोविनाचेर रजिस्ट्रेशन करून गेला. आपले आधार कार्ड जेन्ना थंय घेवन गेल्ले, हय 45 एंड अबव आधार कार्ड व्हरून ऑन द स्पॉट जातालें. येस जातालें. तोच आतां इम्प्लिमेंट करपाचो. आणि जे हांवें म्हणलें DDSSY कार्डान ऑलरेडी आधार डेटा आसा, यू कॅन इजिली लिंक इट विथ द कोविन एप. आणि आज जी टेक्नॉलॉजी आसा, म्हाका दिसता GLन बऱ्यान बरे इंजिनियर्स आसा, दे विल डेफिनेटली लिंक इट विथ द कोविन एप. आणि ते इजिली रजिस्ट्रेशन कोविनाचेर सुद्धा अपलोड करूंक मेळटा. आणि गोंयकारांचो डेटा म्हणजे कितके गोंयकार वॅक्सिनेट जाले फॅमिली वायज, हे म्हाका दिसता DDSSY कार्डान आसप गरजेचें आसा. करेक्ट. आय थिंक व्हेरी हय दॅट इज ऑल्सो दॅट डेटा ऑल्सो शूड गो इन DDSSY कार्ड. एक अनेक जो प्रश्न आयला की कशे कितले गोंयकार आसात जे DDSSYच्या अंडर रजिस्टर्ड नात? म्हाका दिसना अशें चड आसतलेशें, कित्याक जेन्ना आमी सुरवातीक 2016 ही स्कीम लॉन्च केल्ली, तेन्ना आमी स्टेट वायज मॅसिव्ह कॅम्प्स ऑर्गनायज केले आणि अराउंड 3 लाख गोंयकार फॅमिलीज भितर रजिस्टर जाल्ल्यो. आणि ताच्या नंतर आमी नोट केलें, जेन्ना ह्या स्किमीचो खरोच बेनिफीट लोकांक जावपाक लागलो, तेन्ना जेन्ना आपूण एडमीट जातालो किंवा कोणाचेर कितें ना कितें हेल्थ संकट येतालें, तेन्ना ते इमिजिएटली धांवून येताले GLन आणि कार्ड आपलें करून घेताले. आणि आतां आमकां सध्या तरी आमकां वॅक्सिनेशन आमचे कडेन अवेलेबल ना. आणि अशें कळून चुकलां की प्रोबेबली एंड ऑफ जून किंवा जुलयानूच आमकां आतां वॅक्सिन्स मेळटली. सो वी हॅव दीस 1 month टायम जातून आमी अवेअरनेस करूंक शकता. टू गियर अप दीस सिस्टम म्हणटा तूं? हय, म्हणजे स्ट्रीमलायन द सिस्टम. आणि इवन जाणें कोणें कार्ड केल्लें ना, ताका ऑपॉर्च्युनिटी येवपाची, कितें आपलें कार्ड करून घे. And we can have 100% registration. Even आता दोतोर गांवकारान जशें सांगलें की the children also have to be taken care of now. म्हणजे जो थर्ड वेव येवंक शकता. सो चायल्ड वॅक्सिनेशन ऑल्सो इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो ह्या कार्डा मार्फत आमकां ह्यो सगळ्यो डिटेल्स आमचे कडेन भितर सरकाराच्या हातान आसा, ज्यो फक्त रायट पद्दतीन इम्प्लिमेंट करपाची गरज आसा. सो दत्तप्रसाद, बिफोर आय लेट यू गो, लास्ट प्रश्न म्हजो, जाणी ही कार्डां रिन्यू केली नात तांकां सुद्धा प्रॉब्लेम ना, कारण डेटा इज सेम.
डेटा इज सेम एंड जाणे कोणे पळय रिन्यू करूंक ना न्ही कार्ड. तातूंत माननीय मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंतांनी एक खरी बरी गोष्ट केली. ताणें ऑटो रिन्युअल केलें ऑलरेडी एक 15 दीस पयलीं सगळ्या कार्डांचे. ऑटो रिन्युअल ऑलरेडी जाल्लीं आसा. सो कार्ड्स ऑलरेडी रिन्यू जाल्लीं आसा. कार्ड्स ऑलरेडी रिन्यू जाल्ले आहा. आय थिंक दत्तप्रसाद थँक्स अ लॉट फॉर जॉयनिंग. व्हेरी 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 क्रुशल सजेशन की जेन्ना आमी ह्या वादाच्या मदीं आसात की गोंयकार आणि गोंयकारांची वॅक्सिन्स म्हणजे स्टेट गव्हर्मेंटान पे केल्ली वॅक्सिन्स. सो काल सावन जो एक मुद्दो परत परत येता की स्टेट गव्हर्मेंट जेन्ना पे करता ते खंयच्या आदाराचेर पे करता. कारण स्टेट गव्हर्मेंट जेन्ना पयशे दिता ते आपलें लोकल पॉप्युलेशन कितलें त्या आदाराचेरच पयशे दिता. सो त्याच लोकल पॉप्युलेशनांतले फाल्यां जर एक 10% सुद्दां लोक भायल्यान जर येवन घेवन गेले जाल्यार गोंयांतली 10% लोकांक वॅक्सिन मेळची ना ही वस्तुस्थिती आसतली. कारण स्टेट गव्हर्मेंट कशें पे करता की आमची पॉप्युलेशन कितलें 18 to 44 आमची पॉप्युलेशन कितलें हो डेटा घेवन करता. सो आय थिंक दीस इज अ दत्तप्रसाद तेच कम अप विथ अ व्हेरी इंटरेस्टिंग सजेशन की आमचे कडेन डेटा आसा, DDSSY कार्ड्स आसात, त्या कार्ड्सां भितर फॅमिली वायज डेटा आसा, चिल्ड्रन वायज डेटा आसा आणि मोस्ट इम्पॉर्टंट फाल्यां जे जे वॅक्सिनेट जाल्यात ते वॅक्सिनेट जाल्यात हेंय जर DDSSY कार्डां भितर अपडेट जालें जाल्यार इट्स अ व्हेरी गूड सिस्टम टू कीप ट्रॅक. आणि हो ट्रॅक गव्हर्मेंटा कडेन ऑलरेडी आसा एंड दीस ट्रॅक तयार करपाक जाता सो दॅट वी आर एटलिस्ट स्टेट ऑफ गोवा बिकॉज वी हॅव दीस सिस्टम can take maximum benefit out of this. Dr. Prasad, thanks a lot for joining with such a very valuable and interesting suggestion.